वेलकम टू माय ब्लॉग. हांव सजमोदा तुम सगळीं बरें आसतलीं म्हूण. आनी आज न्हू आमगे गोंयचे पावस, सो तेदू सोज कोताय न्हू. सो सोजे रेसिपी हांवें इन शॉर्ट गायल्या व्हिडिओचे. आनी तुमकां तरी इन डिटेल जायी जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगाय, ओके. आनी लास्ट व्हिडिओचे तुमकां मामागे आनी मुगे चॅलेंज व्हिडिओ गायलो न्हू हांवें हेजे रोज प्लांटाचेरू. कोण हांवें पयलो ग्रो जाता तें चोया म्हणून. सो तेजोय व्हिडिओ गायलो आहा, चोयाय, ओके. आनी कोण न्यू चोयताय ती प्लीज डू लायक सबस्क्रायब टू माय यूट्यूब चॅनल. थँक्यू. हें न्हू तुमकां उगडां आसातलें हांवें रोयलो ती कॉम्पिटिशन गायलो चोय मामा आनी हांव म्हूण ती. सो हें न्हू हांवें रोयलो तें रेड दिसत म्हाका, वय रेड. सो हें न्हू मुगे जालां, आय मीन लागोलां झाड. आनी हें न्हू मामान रोयलो तें येल्लो कलरा आहलो चोय रोज प्लांट तें. सो तेगले एक येयलाय पूण ते लेट येयलाय, मुगे पयले येयलाय. सो आज न्हू आमगे गोंयचे पावस म्हणटाय न्हू, आय एम नॉट मिस्टेकन, खबर ना. आय एम सॉरी, आय एम नॉट गेटींग दॅट वर्ड. आनी आज मामा म्हणून लागोली सोज कोरया म्हूण, रूच येयली म्हूण. सो या मायंगे थिंगा मामा गेलोली आनी सोज केली. सो सोजे न्हू ते न्हू पयले रोस नाल्ल कांतिला एक 4 अशे आनी तेजो रोस मिक्सरा मारून रोस खाण घेयला. आनी हिंग न्हू दाळ शिजोवन दवरली तें, ती सोजे घाताय ती दाळ. आनी इल्लोसो ते नाल्ला रोसान तें गोड धाडायला, काळे माडान गोड. सो तें गोड तें धाडायला आनी हें केलां मिक्स केलां. आनी ते चायनी घालून घेयला, तितून मागीर कचरो बीन आसत न्हू तेका लागून. सो हें न्हू ते न्हू रोसांक शिदेशें इल्लोसो रोस घेयला आनी तितून पीठ मिक्स केलां. आनी हें सगळें एक हांड्याक घालून मिक्स करून रांदचेर शिजोवन दवरलां. शिजोलें म्हणटकीर मागीर तें बंद करून मागीर सोज रेडी. तू कोणागे बायक तें सांगू? हिंदू मुडे कोण दाडे उदो ये तू तू पासा पुरायन मडगं या कितें सो हें न्हू मामान चिली रोयलो तें लास्ट टायम ल्हान आसलो चोय तें, आतां चिली जालें.